माझे नाव विनोद पाटील आणि हांव आमचो एक क्लब आसा युनायटेड बॉयज आर्ट्स स्पोर्ट एंड कल्चरल क्लब हरमल. सो ह्या क्लबा मार्फत आमी वेगवेगळे एक्टिविटी करता तितून सामाजीक उपक्रम आसता ते राबयता. तेच्या भायर वचून जे कल्चरल इव्हेंट आसा सांस्कृतीक कार्यक्रम ते आमी ऑर्गनायज करता. प्लस जे आमी कित्याक जे इव्हेंट आसा ते ऑर्गनायज करता. तर आयज हांगासर हरमलचो जो गांव आसा थंयसर भरपूर पेडणे तालुक्यांतलो हरमलचो जो गांव असो आसा, इवन पूर्ण पेडणे तालुका जंय पोरसूं जे आमचे गांवठी पद्दतीन पोरसूं म्हणटात, मिरसांगो लायतात थंयसर आमचे वाली उगयतात. हे जाली कित्येक जाणटेच्यान आमच्या हांगासर पेडणे तालुक्यान सुरू आसा. आनी थंय आमची जे जाणटे आसात तेंचे भुरगीं आसात, तेंचे जे नातवां आसात ती सगळीं हांगासर जी पोरसूं लायता. आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की तांकां मातसो हेल्प करपाचो. हेजो कितें इन्सिडंट जालो तर काल हांव अशें ताका पोरसान गेल्लो, तो ती जाणटेली आसा ती म्हाका म्हणपा लागली, बाबा आमकां हांगासर गव्हर्मेंटान कांय हेल्प मेळना, इतली आमी मिरसांगो लायता तेंचेर आमी फवारणी करता, ते सारके मिरसांग आमकां परत मेळना, तेजी बी सारकी लागवड जायना. सो गव्हर्मेंटा कडून तांकां हेल्प मेळना. सो म्हाकाय मातशें दिसलें, म्हाज्या जिवाक हर्ट जालें. सो हांवें मागीर कितें केलें, म्हाजे स्वताचो खर्च करून एक तांकां आमचे हांगासर जे 56 बायलो आसात, 56 जे महिला आसात ते हांगासर पोरसूं करतात. आनी तांकां हांवें म्हाज्या जो खर्चान हांगासर आमी गुळयाचे सारे हाडले आनी प्लस हांगासर जे ऑर्गेनीक जे सारे आसा ते सारे हाडून हांगासर आमच्या सगळ्या महिला वर्ग आसा जे जाणटेले आसा तांकां आमी डिस्ट्रिब्यूट केले. सो हांव आमच्या पेडणे तालुक्याचे नंबर 1 मिरचे म्हटल्यार ते सगळे अख्ख्या गोंयभर फामाद. ती आसा हांगासर जितले आमच्यो महिला वर्ग आसा, इवन जे तेचेर आमचे उदरनिर्वाह चलतात हांगासरले, हे हांगासरले आमचे महिला आसात, प्लस आमचे पेडण्याचे आसात, इब्रामपूरचे हसापूरचे आसात, तोरशाचे आसात. सो सगळे हांगासर जे मिरसांगो वयता आनी हे 4-5 म्हयने आसता की थंय ते आपले उदरनिर्वाह करता. हांगासरल्यान जर ती भायर वरतली तांकां परत ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटी जाय, परत तांकां जे खर्च करपाक जाय. सो हो सगळो खर्च ती आपल्या पयशांतल्यान खर्च करता. किंवा कित्याक तर हांगासरल्यान भरपूर जे बायलो आसात ते जाणटेच्यान की ते पोरसूं करतात आनी तांकां हांगासर तळमळ आसता की आमी एक पोरसूं करपाचें, एक मिरसांगो उगोवपाचें. तांकां हांगासर कितेंच म्हणल्यार घरां ती आसली जरी ती बेकार केन्नाच रावनात, कितें ना कितें करी आसतात. कित्याक तांच्या आंगांचो आळस तो अजिबात नासता. तांकां दिसता आपूण कितें ना कितें खंय खणपाचें, खंय मेळे करपाचें, खंय मिरसांगो लावपाची, खंय आनी कितें वाली लावपाची, वांगी लावपाची. जसो आमी बार्देस तालुक्यान जशी हरसणो लायतात नाल्यार आनी वांगे उगयतात, तशें हांगासर आसा पेडणे तालुक्यान ते फक्त म्हणजे मिरसांगो, वाली हेंचें उत्पादन भरपूर जाता. सो हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तांकां मातशी हेल्प करपाची. गोवा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कृषी खातें जें आसा तांकां आमच्या सगळ्या पेडणे तालुक्यातल्या महिला वर्गांक आनी पोरसूकारांक हेल्प करपाची, इतलें म्हणून. चल बरें, थँक्यू.